नमस्कार, आरडीएक्स गोवाच्या अपडेट खबराचित्रांत तुमकां मायेमोगाचो येवकार. नदर मारुया म्हत्वाच्या घडामोडींचेर. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी भेट घेवपाक मुखेलमंत्री दोतोर सावंत पावले दिल्लीक. खण म्हादय त्या भायर राज्यांतल्या आर्थीक स्थितीचेर प्रधानमंत्र्या कडेन करतले चर्चा. उपराष्ट्रपती व्यंकय्या नायडू हांचो कोरोना अहवाल पॉझिटिव्ह आयला. तांणी घरांतच विलगीकरण रावप निवडलां, मात तांच्या घरकान्नीचो अहवाल नेगेटिव्ह आयला. मंगळारा कोरोना दुयेंतान राज्यांत 12 जाणांक मरण आयलें. राज्यांत 419 जाणांक आतां मेरेन कोरोनान मरण आयलां. आयआयटी प्रकल्पाच्या सर्वे कामांत आडमेळी हाडिल्ल्यान मंगळारा उसरा रातीक वाळपय पुलिशेन वाळपय काँग्रेस गटाचे दशरथ मांद्रेकर आनी आम आदमी पक्षाचे पदाधिकारी विश्वेश परब हांकां अटक केली. स्मार्ट सिटी प्रकल्पा अंतर्गत पणजेंतल्या रस्त्यांच्या कामाक मान्यताय दिवची म्हण आमदार बाबुशाची मुखेलमंत्र्या कडेन मागणी. सरकारान एका वर्साचो प्रवाशी तशेंच रस्तो कर माफ करचो म्हण खाजगी बस मालक संघटनेन मुखेलमंत्री सावंताक भेटयलें निवेदन. वर्ल्ड ट्रॅव्हल अँड टुरिझम कावन्सिला कडल्यान गोंयाक सेफ ट्रॅव्हल स्टॅम्प मेळ्ळा. सेफ ट्रॅव्हल स्टॅम्प संयुक्त राष्ट्राच्या जागतीक पर्यटन संघटनेन स्विकारिल्लें आसा. गोंयचो आस्पाव दुबय, टर्की, पुर्तुगाल, विक्टोरिया सारकिल्ल्या देशां मदीं आसा, जी पर्यटना खातीर सुरक्षीत म्हूण घोशीत केल्ले आसा. एसडीपीओच्या देखरेखे खाला दक्षीण गोंय पुलिशेन मंगळारा सांजे केपें, फातोड्डा, सावड्ड्यां कडक पेट्रोलिंग केलें. राज्यांतल्या ग्रामपंचायती खातीर आर्थीक पुनर्जीवन येवजणे खाला 1 ऑक्टोबराक व्हर्च्युअल माध्यमांतल्यान स्वयंपूर्ण गांव संपन्न गोंय मोहिमेचो लोकार्पण सुवाळो जातलो. तरीतल्यान आरडीएक्स गोवाचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. तुमकां ह्यो खबरो www.rdxgoa.com तशेंच आरडीएक्स गोवा एपाचेर लायव्ह पळोवंक मेळटल्यो. लेटस्ट व्हिडिओ खातीर आरडीएक्स गोवा यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात. तो मेरेन तुमी पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.